मडगांवकारांक गणेश चतुर्थी टायमार जे इमर्शन सायट्स आशिल्ले, एक सात आठ इमर्शन स्पॉट्स आशिल्ले मडगांव भितर, जे जंय गणेशाचो आयडल हें पावयताले आनी थंय पेंडल्स घातिल्ले, डेकोरेशन केल्लें. आनीक हें लास्ट 3 इयर्स चलता, 2023, 2024 आनी ह्या ह्या वर्साकूय बी 2025. आनी म्हाका दिसना एक पूण मडगांवकाराक खबर आसा की हें जे ती सजावट जी आसा जावं पेंडल जे आसा, ते गव्हर्मेंटाक कॉस्टाचेर जातालें अशें. हे पळय, ही हे भाशेन तुमी पळयलां आसतलें दृश्य. ह्या भाशेन वेरियस स्पॉट्सांचेर पेंडल्स आनी डेकोरेशन हें घातिल्लें. पूण हातूंत कितें दिसता पडटा आमकां, हांगा जे होर्डिंग्स आसा, ब्रँडींग जें आसा, मॉडल मारगांव म्हूण दाखयता की मॉडल मारगांवान हें प्रोवायड केल्लें आहा. पूण रिकॉर्ड्स काडले जाल्यार दिसून येता की हें पीडब्ल्यूडी डिविजन एटान, एटा अंडर हें केल्लें आसा. हे ऑन ऑल प्लेसीस आमकां फक्त दूख जाता कितें की जेन्ना गव्हर्मेंटाचो पयशे मोडटा, it is good thing, कित्याक सगळे जे आमचे हिंदू भाव आसा, तांकां एक बरी सवलत मेळ्ळी आमचे गणपती बरे भाशेन पावपाक. पूण वायट दिसता की देवाच्या नांवान आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा ते फायदे घेवपाक सोदता आपूण केल्लें अशें करून. कित्याक आमी जितले कडेन आमी विचारले नेबरहुडचा, इवन कावन्सिलर्स सांगना म्हणनाका, इवन आमचे ओन एक्स वायस चेअरपर्सन कालकोंड्यार जो हें घातिल्लो, ते सुद्दां म्हणटा की ना, ते योगीराजान केला. रावणफोंड ब्रीज, हो रावणफोंड ब्रीज लास्ट टायम बी आमी एड्रेस केल्लो हाजेर की 2021 जेन्ना मडगांवचो आमदार काँग्रेसीन आशिल्लो, त्या टायमार हो हे ब्रिजाचो टेंडर जाल्लो for 21.3 crores. तो September 14 in 2022 बीजेपीन डिफेक्ट जालो आनी ताजे उपरांत परतून टेंडर जालो आनी हो 21.3 क्रोर्स आहलो तो 54 क्रोर्स जालो आनी परतून टेंडर जालो आनी वर्क ऑर्डरूय बी दिली कोण तरी, कुराना कन्स्ट्रक्शन कोणा तरी हे वर्क ऑर्डर दिले. आज लोकांक कितले त्रास पडटा ते पळयला तुमी, जेन्ना ब्रिजाचो एक भाग, ओल्ड ब्रिजाचो एक भाग कोलॅप्स जालो on part of negligence of the contractor. आमी पुलिसांक कंप्लेन सुद्दां केल्ल्या. पूण आतां आमकां आनी एक इंट्रस्टींग इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की हो जो 6 लेन ब्रीज आशिल्लो, जो 21.3 क्रोर्सान 54 क्रोर्स जालो, आज तो 6 लेन आहा तो 4 लेन जाता.